हांव हिराबाई इंदुराव राणे यांचो नातू. सो हिराबाई इंदुराव राणेन ही कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली 5 जून SITन अगेन्स्ट विश्वजीत राणे. फ्रॉडुलंटली त्यांनी लँड ट्रान्सफर केल्या कळ्ळें. जी लोदा आतां डेव्हलप करता पळय व्हडली प्रॉपर्टी आर्टिफिशियल समुद्र बी जावपाचा ती प्रॉपर्टी ती आमी तेची केस हांगा SITन हे केल्ली आसा, रजिस्टर केल्ली आसा. कितें तितून जायना म्हणून आमी काल SPक मेळ्ळे आनी SPन सांगलां की आयज वचून मातसो मेळ म्हणून हांगासर. तेच्या खातीर आयज आमी हांगा येयल्ले पियाक मेळपाक. आमकां खात्री आसा की CM हितून कितें तरी पळयतलो आनी तथ्य आसा जाल्यार हितूनसून आमकां एक सारकी वाट दिवपाची गव्हर्मेंटान आनी SITन न्याय दिवपाचो हेचेर. कितलीशी प्रॉपर्टी आशिल्ली? 550 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ती जी लोदाक विकल्या. तितून फ्रॉडुलंटली ट्रान्सफर जाल्ले तेचेर आमी एक केस रजिस्टर केल्ले. तुमकां केन्ना कळ्ळी ती फ्रॉडली हे जालें म्हणून तुमकां? ते इन डिटेल आमी त्या हेतून बरयल्ले आसा. आपले जे आमी लेटर केला पळय SITक तितून इन डिटेल सगळें मेन्शन केल्लें आसा आमी. तेचेर न्याय कितें ते सांगतले आमकां. तेच्या उपरांत पळोवया कशें कितें. तुमची आतां रजिस्टर केली कंप्लेंट की केली? रजिस्टर करपाचो प्रोसेस चालू आसा तेंचो. अजून काय रजिस्टर करूंक ना हांवें. तांकां ब्रीफ करपाक आयज आयिल्लो. ओके. सो PI कितें म्हणपाक लागलो? PI मातशें अंडरस्टँड करून घेतला तेणी. पळोवया आनी एकदां ताका 2-3 फावटी ब्रीफ करचें पडटलें अशें दिसता म्हाका. मुख्यमंत्री म्हाका दिसता न्याय करतले. तुम्ही मुख्यमंत्री लेटर करतले हेजे बद्दल? हांगासर जर कितें जावंक ना जाल्यार मागीर ते एक लेटर केल्लें आसा आमी. तेची एक कॉपी आमी CMOक सो केल्ली आसा आनी पळोवया आतां कितें कशें कितें जाता तें. नांव कितें म्हणलें? अमित बापूसाहेब राणे. थँक्यू.